भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी सणसल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे सासणाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। शतमंता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबावलो आंकवार मरये थावन जल्मालो पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतालो। सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो कोबार दिता। आदाम येवेच्या पथकाचो परिणाम जावन मनशाकुळ आत्मीक काळोखान सांपडलें। नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या एकल्याच पुताक अंकवार मरयेते मनशा सैम घेवन मनशाकुळाचे सोडवणे पासत धाडलो।
बडव्यानं हाडिल्ली बरी कोबार मोरी संतोषान स्वागत करता. आपूण देवाची कालती साकरन देवाचे कुशेप्रमाणे आपणातय जाव म्हूण ती म्हणटा. पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले अंकार मरये, सर्वंती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियेवन ताच्यो आज्ञा पाळोवन सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतेन आमकां तो लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. मनशा कुळाचे बचावाच्या कामाक कबलात दितस मोरी दावी आपल्या मावशे भयणीच्या एलिझाबेथीच्या माया मोगाच्या सेवेक मुखार सरता. पवित्र आत्म्याची कृपा जडाय आनी घळाई नेणा. मोरयेचे भेटे वरवीं एलिझाबेथीक आनी तिच्या कुशींतलो बाळ सान जुवान बाप्तिस्त पवित्र आत्म्याच्या संतोषान भरली. मरी माई आमकां आमच्या गरजेवंत भावा भयणींची मोगान सेवा करची उर्बा दिवं. गरजेवंताची गरज समजोवचे बरें मन मरी माय आमकां दिवं. संतोष भरीत आनी सुडसुडी स्वभावाचे अंकार मरिये, देव आमकां हेरांतय बरें करूंक प्रेरण दितना तुजे बरी त्या प्रेरणाक तक्षण पाळो दिवन आमकां तूं शिकय.
माया मोगीस आमच्या जिणेंत पयलें स्थान घेव. तुजी उर्बेस्त जिणी आमचे प्रेरण जावं. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमांत जेजू जल्मता. संवसाराचो सोडवंदार जल्मतना ताचे आवयन ताका फाळयांनी गुट लावन एका कवणेर न्हिदायलो, कित्याक छत्रान तांकां जागो नातुल्लो. संवसारी रटावळीनच मग्न जाल्यार जेजूक काळजांत जागो दिवंक कश्ट मारतात. आपले सोडवणेचे कृपेन जेजू आतांय आमच्या काळजादारार बुडयता. आज आमकां ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमचे काळीज आमी दारून करचें नाका. प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावां भयणी थंय जियेता म्हूण वळखून तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसूं. देवा, तुज्या सोडवंदारा थंय संतोश उल्हास भोगचे आंवकवारी मरये, तूं आमची माय म्हूण दाखय. आमकां मोगान वाडय, देवबिरांतीन वागय. आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दितांव. सदांच तुमच्या काळजांत एकवटून जियोंक आमकां फावो जावं माये.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार प्रथम जल्मलो हर एक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय आसलो. मोरी जेजूच्या पसक्या बापा जुजे सांगाता, जेजूक तेंपलांत व्हरता आनी याजकाचे हाती ताका सर्वेस्पराक भेटयता. धर्मशास्त्र पाळूंक मोरी आनी जुजे उर्बेवंत जावन आसली. समर्थीचे कायदे पाळूंक आमकां ती देख दितात. ह्याच वेळी सिमियोन मोरयेक पयलें सांगलें की जेजू बाळक कश्टादुखीचो मनीस जावंक पावतलो आनी अशें तो मनशाची सडवण करतलो आनी मोरी सडवण्याच्या कामान दुखेस्त माता जावन सहकारी जातली. संतोशान तशें दुखान जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती माये मरिये, आमच्या जिणयेंतले सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा आमकां लाभय. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस,
आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. मोरयेन आनी जुजेन जेजूक सांगाता घेन आसतना देवळांतावन पाटी येवचें आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक पाटी धांवचें आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटास संतोसचें. हो एक मिस्तेर देवानच येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेना जाल्यात गी. ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत देव सैबांत ताका समासा म्हणलें सत मोरयेक आनी जुजेक उगडापें करता. दैवीक मायपणाचो संतोस भोगलेले भोव भाग्यवंतांकार मोरये, पातकाचे बुलोवण्या वरवीं आमी तुजीं भुरगीं जेजूतान पयस वचनाशें देंवसराच्या पासांतलीं तूं आमकां निवार. जशें जेजू तुका काल जालो तशें आमी तुजीं भुरगीं तुजे ससायेकाल येतांव माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये
देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पथकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमांड्रान्ये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि परवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोबी अंकवारी मरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये
माये आम्हा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासून विनंती कर. बोवनी तळी माये आम्हा पासून विनंती कर. गतनातले माये आम्हा पासून विनंती कर. आपुट माये आम्हा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासून विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासून विनंती कर. सोडवंदराचे माये आम्हा पासून विनंती कर. बोश आणि अंक्वारे आम्हा पासून विनंती कर. मनापात्र अंक्वारे आम्हा पासून विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारे आम्हा पासून विनंती कर. पदवेदार अंक्वारे आम्हा पासून विनंती कर. दयाळी अंक्वारे आम्हा पासून विनंती कर. विश्वासी अंक्वारे आम्हा पासून विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासून विनंती कर. सन्मायाच्या सिंहासना आम्हा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासून विनंती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासून विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आम्हा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासून विनंती कर. गुप्त गुलाबा आम्हा पासून विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा आम्हा पासून विनंती कर. दाडियाच्या बुरजा आम्हा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आम्हा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे आम्हा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासून विनंती कर. पडव्यांचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. अपोस्तलांचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. मार्तिरांचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. अंक्वारींचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. सर्गीन घेतले रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. कुटुंबाचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. समाधानाचे रान्ये आम्हा पासून विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगस आमका येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमका येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळत आमची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण सोमेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेओ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 19 वाक्य 16-20 आनी 2. जेजू ल्हाना भुरग्यांचेर हात दवरून तांचो फुडें गेलो. तशें म्हणटना एकलो जेजू सरशीन येवन अशें सवाल करी लागलो, मेस्त्री, ससनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें बरें करी जाय? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, बरें कितें म्हणून म्हजे लागीं कित्या विचारताय? बरो म्हणलो एकलोच देव. पूण जिवितांत रिगोंक तुका खुशी आसा जाल्यार उपादेश पाळ. ताणें विचारलें, खंयचे ते? ताका जेजून सांगलें,
जिविशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, फोटसाक सांगी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. तो तरणाटो म्हणालो, हें सर्व उपदेश हांव पाळून आयलां, आनी की सडीत कितें हांवें करी जय? जेजून ताका जाप दिली, संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार वोस आनी तुजें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दूड दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून तो तरणाटो कंतिश्ट जावन फाटीं गेलो, कित्याक ह्या तेस्ट आस्त बदीक ताका आसलेलें. देवाचें उतार हें. इस्रायल लोक एक निजा देवाक सांडून हेर देवा फाटल्यान गेल्यारी सर्वेस्पर काकूळ दाखोवन तांकां फाटीं हाडटा. आमचो देव शिस्तेचो बापय, सुकोन पडल्यार सारके वाट्यान हाडच्याक प्रवादी, न्याय करतांक विंचता. आमी कश्टाताना तो आमचो मोगाचो बापय जावन कश्टाता. ताची सावळी हर घडी आमचेर आसता. असल्या मोगान वाडिल्ले आमी पातकाच्या जाळान कशे शिरकाताव म्हणलें जाणा जायचे. क्रिस्तांवांक जिणी शेवट सासणीक जिणी आपणावचो आनी हें आपोवणें जिवंक उपादेश दिल्यात. ताच्या किसडीत मापान देवा आनी ताचे परजे हुजीर सेवा करचे भाग आमकां फावो केला. सर्गी ग्रेस्तकाय आपणावंक हांव तयार आसा. मोरये सांगाता जेजू सरशीन. मोगाळी माये, देव आपल्या उतरान कितें करूंक शकता तें सर्व तूं तुज्या मागण्यान करूंक शकताय. केदें व्हडलें भाग तुजे मोरये, आनी कितली श्रेश्ठ तूं सर्गा आनी संवसारार. त्या देखून हांव व्हडा संतोशान, मोगान आनी पातयेनेन तुज्या पांयां तळात धांवून येता मोरये. सरपडोन तुका नामान करता, तुज्या पांयांचो उमो घेता आनी तुजे लागीं परतून मागता. दया करन, जेजू कडेन विनाती करन, म्हज्या पातकांचे बॉक्साने जोडून दी आनी म्हज्या कुडी आत्म्याक भलायकी लाभय. जेजूची सेवा करूंक आनी सर्व मनशाकुळाक तुजे मुखांत्र जेजू सरशीन आपोवन हाडूंक म्हाका तूं वाट दाखय. आनी जेजूची शुभ वार्ता परगट करचें उत्तीम हातेर म्हाका कर. मोरये, जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये, क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन आनी मतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये, नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. मोरये, आवयांचे शेकाये, सर्व आवयांक शेगुनांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये, देवाच्या पुताचे माये, एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्गीम बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. ये मोरये, तुका आमच्या घराची दनीन आनी राणी म्हूण विंचून काडटा. भोव मोगाळी माये, पिड्यांतलें, वायटा विघ्नांतलें, गडगड्या जगलांतलें, उज्यांतलें, वाऱ्या वादळांतलें, झुजा अवघडांतलें आनी दुस्मनाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी ना तयार मोरणांतलें आमकां निवार. पातकातावन आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी करन उपरांत तुजे सांगाता सर्गार सूख भोगोवंक पावाशें कर. हे मोगाळी माये, तुज्या आश्र्याक धांवून आयिल्लो, तुजी ससाय मागलो आनी तुजे ते विनाती केल्लो कोणूच निराशी जावन फाटीं वचोंक ना. ह्या बरवश्यान प्रेरीत जावन आमी तुजे लागीं आयल्याव. तुजे थंय ये अंकवारीचे अंकवारी, आमचे माये, तुजे लागीं आमी येताव. तुजे मुखार आमी रावल्याव एक पातकी आनी दुखेस्त मनीस जावन. हे जेजूचे आनी आमचे माये, आमचे मागणें तिरस्कार करिनाका.
बगार तुझे दयेन आयक आमकां आमेन. पाप सैबाच्या इराद्यापासो ताता आमी संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ह्या तेर्सांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्ली सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयांतळां दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टान दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारतांव माये आमी तुजी भुरगीं. तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशीन येतांव. विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागतांव. विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागतांव. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारतांव माये आमी तुजी भुरगीं. पापा दारलें तुका सांडलें वेंग मारली दुस्मानाक पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारतांव माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे अंकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी